8477 तो जाल्यार पळय जालो तो 2 येयला 5412 हय 2 आहा 5412 गेली 2-2.5 वर्सां जाली थंयसर फिलिंग चालू आसा. हांव टायम टू टायम सांगत आसा, चीफ ऑफिसराक सांगत आसा, चेअरपर्सनाक सांगत आसा, इंजिनियरांक सांगत आसा, आमदाराक सुद्दां सांगले. कोणाकूच कांयच पडलेलें ना. इवन रिटन कंप्लेंट सुद्दां केल्ली आसा थंयसर. नोबडी बॉदर. कोणाकूच कांयच पडलेलें ना. एक्शन घेयना तेचेर, कांयच घेयना. आनी थंयसर कितें जालां ते फिलिंग केल्यामुळे पारंपारीक जे ह्यो आसा पळय व्हाळ नाले बिले आहा पळय ते सगळे चॉकअप जाल्ले आहा. उदक स्टॅग्नंट जाल्लें आसा. आनी सांगत आसा हांव. आनी आतां ते माती टाकून मरे थंयसर हें आतां मासाचे पोतयो हाडून उडयतात, गार्बेज उडयतात. कितले फावटी हांवें पिक्चरां काडून चेअरपर्सनाक धाडली, सीओक धाडली. तितल्या तात्पुरते ते साफ करतात, पूण फुडें कितें करूंक जाय ते करिना. आतां तशेंच गांवसड्यान ती एक बाय, तेचो कलर चेंज जाला. म्हाका खबर ना, हांवें ते एका वॉट्सॅपार वचून पळयलां. कलर चेंज जाला. आतां हेका कितें रिजन कलर चेंज जावपाक ते कांयच कळना. कारण हें ब्लॉकेज जालां तेच्या खातीर काय आनी कित्या खातीर. म्हाका दिसता हें उदक हांगातलें व्हांवना, उदकाक फ्री फ्लो मेळना, तेच्या पासून जावं शकता. तेन्ना म्हाजी कायंडली रिक्वेस्ट आसा म्हाज्या ऑनरेबल MLA अँड चेअरपर्सन, लोकांच्या जिवाकडे खेळनासतना तेंच्यांनी एक्शन कितें ती घेवची आनी कितें ते तांकां क्लियर करचें. ते व्हर्बली सांगलेलें ताका CCTV बसया म्हणून. आयज पासून तेंच्यांनी कांयच बसोवंक ना. ही जी शेतां आहा पळय ती आतां कितकी वर्सां जाली पडींग आहा आनी भितर सगळे आतां रेबे जाल्ले आसा सगळे. आनी त्या खातीर हे आतां सगळ्यो समस्या उद्भवता अशें दिसता तुमकां. म्हणजे मेन जे वॉटर फ्लोचे जे वाटो बंद केले पळय त्याच्या खातीर जाता न्हू. आनी केन्ना WRDक सांगलें कितें ते कोण कांय WRDचे केन्नाच थंयसर काम करिना. ते व्हाळ काडपाक जाय, हें काडपाक जाय, कोणूच काडिना थंयसर. आनी मेन आमदाराचो लक्ष आसूंक जाय. आमी कावन्सिलर व्हडलें काम करूं शकना. आमी कोणाक सांगता, आमी आमदाराक सांगता किंवा कावन्सिलान वचून CPक सांगता, चेअरपर्सनाक सांगता. तेंच्यांनी मुवमेंट करून ते करपाक जाय. आनी गरजेची वस्तू ती गांवसाड्या आसा. आनी गांवसाड्या कित्याक आमचे घर आहा जाल्यार आतां कितले म्हाका दिसता 40 वर्सां जाली, 40-45 वर्सां. आमी गांवसाड्या म्हणटा ती एक ग्रिनरी आसली आनी शेतां भाटां बरी आसली. पूण आयज आमी पळयता की ह्या सरकारान आयज आमी पळयता की ह्या सरकारान आनी ह्या प्रशासनान म्युन्सिपालिटी धरा, मामलेदार धरा, हेंचेर हेचो कांयच लक्ष ना. ही प्रायम लोकेशन जी जागा म्हापशांसून जस्ट 500 मिटर अंतर आसा. आयज जे शेतां आहा ती सारकी पिड्यार जाल्लेली आसात. आनी आमी पळयता की हांगा लोकांनी गार्बेजाचो डंप केल्लो आसा. हांगा कोंबडे मारलेले हांगा उडयतात, घाण उडयतात, प्लास्टीक बाटल्यो, हेचेर कांयच लक्ष ना. हे आमचें शेत आमी पळयता की हांगाच्यान पयलीं आमी चलोन वयताले आनी बरें हांगा गोरवां बिरवां शेतां खातालीं, आमचे चार बी खाताले. पण आयज आमी पळयता की हे जे मँग्रोव ट्रीज आसा जे एक्चुअली प्रोटेक्ट करपाक जाय, पण त्या जाग्यार हांगा गार्बेज उडयल्ले वयता, डंपींग केल्ले वयता. आनी तेचेर हांवें म्हाका दिसता कितले फावटी कंप्लेंट दिला. डेप्युटी कलेक्टरान ताचेर तांकां फायन घातल्या तरी आसतना उडयता. पण तांकां अरेस्ट जावपाक जाय, FIR जावन अरेस्ट जावपाक जाय आनी हेचेर कितें तरी लक्ष जावपाक जाय.
करूंक जाय ना. हो जो रोड जॉयंट आसा पळय हो जॉयंट हल्दोणाक आनी थिवीक जॉयंट जाता हो रोड आनी त्या खातीर हो रोड मातसो वाडोवपाक जाय ती गजाल वेगळी. पण वाडोवच्या पयलीं ह्या शेतांचे हे जे कॅनल्स आसा उदकाचे वयपाक नाल्यार हांगा म्हाका दिसता गांवसाड्या जी घरां आसा पळय जी शेताक आनी हांगा तेका हांगा ही फूल फ्युचरान बुडटली. लोकांनी हेचेर आवाज उठोवपाक जाय. आयज आमी म्हणटा प्रशासन तुमच्या दारी, शासन तुमच्या दारी नात. शासन जाल्यार न्हिदलेले आहात. कोण हांगा येना कंप्लेंट घेता. फाटल्या दिसांनी हांवें फ्लायींग स्क्वॉडाक कंप्लेंट दिल्ली आनी थंयसर जे लँड फिलिंग चालू आसा पळय तेचेर कंप्लेंट केली. अजून पर्यंत रिपोर्ट पावना तेंचो थंय. हांव डेप्युटी कलेक्टराक फोन मारून विचारलो तो म्हणटा अजूनय रिपोर्ट पावना. एका 15 दीस जाले आतां. इतल्यो घाण सगळी उडयतात आनी हे जे उदक जे फ्लो जायना मेन हेका स्ट्रिमांक पुला कडेन आनी हेचे जे घाण आसा पळय ती आमच्या गांवसाड्यान चडशी बांयो आसात आनी बांयो म्हटल्या बरोबर ही बांय म्हाका दिसता हितून गरमेन सुद्दां सुकलेली वचना. पण आयज आमी पळयला त्या बांयांनी एक डिफरंट टायप ऑफ उदक येयल्लें आसा. घाण उदक येयल्लें आसा तेची प्रदुशणा खातीर हे जाल्लें आसा आनी आयज ते सॅम्पल येयला आनी ते सॅम्पलाचो केन्ना रिपोर्ट येतलो तो खबर ना. पण सॅम्पल येवच्या पयलीं हेल्थान हेचेर हेल्थ पोल्युशन म्हणटा पळय ही जी डिपार्टमेंटान न्हिदलेली आसा तेंच्यांनी हे डेली पळोवपाक जाय सरावंडींग कितें आहा तें. आतां म्हापशा म्हणटा येदें व्हडलें हेल्थाचें सेंटर आहा पण हांगा असले हेचेर लक्ष कोण दिना. हेल्थ म्हणजे कितें तुमी बरो ना जालो पर्यंत थंय इंजेक्शन घेवंक वचपाचें. तेच्या पयलीं तुमकां प्रिकॉशन घेवपाक जायना. आतां चिकन वेस्ट ही सगळी उडयल्ली आसा हांगा. ही आतां पळय म्हाका दिसता हॉटेलाची चिकन वेस्ट काय जी मार्केटान चिकन कातरतात ते हांगा उडयतात. म्हणजे हेचो अर्थ जालो की गार्बेज सारकी कलेक्शन जायना. म्युन्सिपाल्टीची म्हणटा ती गार्बेज जायना कलेक्शन आनी हे मागीर अशे इलिगली जे गाडे इलिगली घातल्यात रोडांनी ते हाडून हांगा उडयतात आनी त्याचो दुश्परिणाम आनी जे हेल्थाक इफेक्ट म्हणटा ते लोकल हांगा रावतात पळय तांकां जाता. अलका डिसुजा अलका डिसुजा कितें जाल्लें? कितें जालें ना सर आतां 8 दीस जाले 2 वीक जाले सडनली ब्लू जाले आनी आमकां भंय कळो दिसलो. आमकां खबर ना रे उद्याची बायल उदक भरूंक आयली पळय तेन्ना तिणें पयलें आमचे ते पंपान येता न्ही आमकां पूण क्लीन येतालें उदक पंपान बी फक्त भितर तकली घातल्यार कळटालें ब्लू जालां म्हणून. मागीर आमी फायर ब्रिगेडीक फोन केलो पुलिसांक केलो आयले सगळे जाणां आनी हेल्थाक दिलें उदक भरून. हे म्हणाले ना तुमी हाडूंक जायना आमी येतले आनी आमच्या फुड्यान तुमी काडूंक जाय अशें खूब हें सांगलें. आज व्हेला तेंच्यांनी. कितके दिसांनी रिपोर्ट बी दितले सांगा? ना आज ना काय सांगू ना. आयज ते म्हापश्यासून पणजे दितले ते बी आमच्याच मनशांनी. ब्लू जाले तेन्ना तुमी पिवंक बी काय ना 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 आमी पिवूंक ना. कोण सगळे ती पुलिसांनी आमकां एडवायस दिलो न्ही. हांगा कितके बांय आहाची? ही एकूच आमची. एकूच? हांगा 10-12 घरां खातात. सगळी खाता? सगळी हय. मेन उदकाक उज्याक खबर ना उदकाक काय प्रॉब्लेम ना ते. तुमच्या तरी बायन कोण मेल्लो बिल्लो तेन्ना आमच्या बायन कसलेच तरी भानगडी जावंक ना. म्हणजे फायर ब्रिगेड म्हणाले कितें विजय आमी मेल्यार कोणें काडटा उदकाक आमच्यान काय करूंक जाय? आनी कडलो लोक येवन हांगा कपडे बिपडे उमळी मारे. हे कित्याक लागून जाता अशें दिसता? आतां तो कितें म्हणटा सकाळी हेल्थाचो आयलो तो टांक्यो वयर आसा तेच्यो टॉयलेट ते म्हणटा एटलिस्ट 15 मीटर पयस आसूंक जाय. ते म्युन्सिपाल्टीचें काम न्ही बांदपाचें परमिशन दिवपाचें. आनी आतां ती म्हणटा तो सुळेगाची कितें एक बारीक हे मेळ्ळो जाल्यार जावं शकता म्हणटा. तुमच्या ही शेतांय सगळीं हितून भरलेली आसा तेका लागून बी जावं शकता. आनी सगळ्या लोकांनी आतां कितें केलां आदी विचार आमी हो टायम थंय बसतालीं वचून खेळात भुरगे लोक शेणी तापताले. आतां सकयल जाला जून म्हयनो कसो कितें कळ कोणाक ब्लेम करतली. बिल्डिंगे जाली ह्यो जाल्यो ही शेतां आमची कान येयल्यात आमी मिरसांगो लायतालीं सगळे पिड्यार.